तू मारा हरकर राम राहतला आणि तू असं खाली असं राहा पंच ज्ञानी असं राहा पंच मारा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. परत म्हणजे हो लोकांनी आणि मेंबरांनी विश्वास दवरला आणि आमदारान आमच्या पूर्ण म्हाका हे दिला कितें काम तुगेलें कितें आसा आपूण करतलो. आनी पयलीं कितें जातालें पयलीं पळय ग्रूप म्हाका आसलो तो मातसो आमदारा विरुद्ध सो येतालो तेका तो काम जायना म्हणटकच हांवें थंय राजिनामो दिलो. मागीर आमदारान म्हाका आपूण व्हरलो तो म्हणपालो तें आतां तुवें पळोवपा जाय सगळो पाठिंबा आपल्याचो आसा कितें आतां कशें एकमतान जाला काय कशें कितें जाला बीन एकमतान जाला. फाटल्या फावटी जो हांगासर घोटाळो जाल्लो म्हणून तुमी प्रेसा मुखार आयिल्ले ते घोटाळ्या उपरांत मागीर तुमी रोखडेच रिजायन जाले. रिजायन जावपाक मागीर पयलींच थरलें की प्रेशर बी कितें येयल्लो आयले तर पळयलें प्रेशर येयल्लो कितें प्रेशर बी आसलो ना तुमचें ना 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 पण तो घोटाळो जाला काय कशें कितें व्हिडिओ कडेन पासून कंप्लेंट पावल्या जालो तो बरो पयलीं 10 वर्सां पयलीं जालो तो कितें हय आतां घोटाळो ना आतां आसचोच ना आतां पूण आतां तुमीच सांगलेलें न्ही 1 म्हयने पयलीं घोटाळो जालो चालू आसा न्ही तुमीच 1 म्हयने पयलीं सांगलेलें चालू आसा म्हणटा तो फाटल्या रेसिडे तो म्हाजे कडेन हाडून दिल्लो कितें क्लोज जालो तो आतां जावचो ना क्लोज जालो. तो विषय ग्रामसभेक आयले न्हू तेच्या वेळाचेर तुमी सरपंच आशिल्ले तुमी घेतलो ना मागीर हाती घेतलो न्ही घेतलो ते सोक्ष लागलो पूण ते सगळं फाटलेच रेसिडे सांबाळपा लागले. सो आतां तुजें म्हणणें आसा की तो फाटलो घोटाळो जालो तो जालो आतां फुडें जावचो ना अशें म्हणणें फुडें जावचो ना अशें म्हणणें तुजें. पण त्या व्हिडिओ कडेन कंप्लेनी बी पावल्या त्यो मागीर कशें कितें आतां व्हिडिओ समज एक्शन घेतले जाल्यार तुमी तेका सहकार्य करतले काय ना. आमचे सहकार्य आसतलेच न्ही करतले आमी फेक आसत फेक लागून फेका लागून उरले जाल्यार आमी तेजे खातीर लोक सपोर्ट जाता न्ही लोक सपोर्ट जाता न्हू पंचायतीनूच दिल्ले न्ही ते स्लिपी तांकां. आतां तेजेर कितें उपाय आसा जाल्यार काडून पळोवपाचो व्हिडिओ विचारून कितें करपा आसा जाल्यार लोक आयले भायर. तुमी आतांच म्हटलें की पयलींचो ग्रूप आशिल्लो तो आमदारा विरोध सो भाजपा सावड्डे मतदारसंघात 2 ग्रूप न्ही कितें आसा ना तशें कांय ना तशें कांय ना सो तो एक ग्रुपूच वेगळो आसा. हय थोडे कितें थोडे विरोध करपाचे आसता न्ही. ओके सरपंच आतां नवो तुगे कितें आसलो प्रपोजल किंवा बाकीच्या कामा बद्दल तुगे कितें आसा स्टँड म्हणजे आमचें काम मेन म्हणल्यार आमची पंचायत बिल्डींग उरलो ते आमकां आमदारान सामकें आश्वासन दिलां बेगान बेगीन उलया म्हणून. पंचायत बिल्डिंगे ते फावंडेशन कोणी घातलें तेन्ना हांव नाशिल्लो दीपक पावसकार आसून. सरपंच आतां परत बीन राजिनामो दिवपाचो आसा जाल्यार तुमी बी कंटिन्यू करपाचें टोटल म्हणजे राजिनामो दिवपाचो ते परत कशी परिस्थिती येवपाना म्हणटा दाबाळेन एक बांय आसा PWDची सो ती आतां पुरोवपाक गेल्या सो तेजेर तुमी कितें करतले काय लोकांक उदक सप्लाय बंद करतले. वापरता ते काय बेश्टीत पडटा दाबाळे तेच बांयचें उदक सप्लाय करता आनी ते रिटेनिंग वॉल बांदूंक ना कारणान ते आतां कोसळपाची आहा सो तुमी तेजेर कितें हांगा देवळा कडेन आसली देवळा कडेन आसली तितकच बांदली ती पळय हांवें पळयला दोन पळोवचें पडटलें. सरपंच दुसरें आसा तुमगे पंचायती फावंडेशन स्टोन जाल्लो आसा हेजे पयलीं सांगलें आसा परत फावंडेशन स्टोन बीन घालपाचो आसा नवी बिल्डिंगे खातीर नवी पंचायत उबी करपाची कितें प्रोसिजर बीन चलता तुमगेलो काय नवे टेंडर जर जालें जाल्यार नवो प्रोसिजर करचो पडना ना तुमी मागतले काय म्हणटा नवी बिल्डिंगे खातीर पंचायत बिल्डिंगे खातीर काय पयलींचेच आसते कंटिन्यू करतले जे फावंडेशन आसते फाटल्यान बांदून दवरले तुमी कंटिन्युएशन करतले काय म्हणटा ते हांव म्हणटा लोकांक खूब जालें खूब तेंप जालें न्ही ते लोकांक पिड्यार जालें काय म्हणटा ते लोकांक ते टॅक्निकल मागता काय ना ते पळोवन आमी म्हाका हें करुया टॅक्निकल सरपंच म्हाका एक विचारपाचें आसा कितें म्हणटा तुमी एक वेळाचेर तीच बिल्डींग जावपाक अपोज करताले पळय तुमी फायल बी मूव केल्ली पळय तुमी ती फाटल्यान तुमची जमीन अशी म्हणून हय मागीर ते कितें जालें मागीर ते प्रकरण ते हांव पंचायत हांवें ते सोडलें आमकां अजुनूय चालू आसते पूण ते हांवें विड्रॉ केली विड्रॉ केली विड्रॉ केली लोकां खातीर तुका पंचायत जाय आमकां लागता सर्टिफिकेट बी सारको ना तो तरी आसतना आतां तुमी सगळे पंच मेंबर सगळे एकठांय आसा म्हणटा एकटे आसा ऑपोजिशन कोण ना सद्या तरी कोण ना न्ही. किलपाल दाबाळ पंचायतीचे सरपंचाच्या इलेक्शनाक ऑर्डर काडली डायरेक्टर पंचायतीन त्या प्रमाणे आमी नोटीस काडून आयज हांगासर इलेक्शन आमी प्रोसिजर केल्लो आसा सगळे मेंबर प्रेझेंट आसले नवे तेंचे आनी आमकां एकच नॉमिनेशन पेपर येयल्लो दामोदर सुर्या बांदेकर तेंचो आनी तो एकच
असल्या कारणान तो एक्सेप्ट जालो आणि इलेक्शन वोटींग बी जावन आसतना अनओपोज तो ह्या पंचायती सरपंच म्हणून आयज आमी ताका रिजल्ट दिवन डिक्लेअर केल्लो आसा. केन्ना दिल्ले तेणी राजीनामो तेणी पयलीं दिल्लो न्हू. हो आतां आमी प्रोसिजर केलो तो फक्त इलेक्शनाचो. डायरेक्टर पंचायतीचो आमकां हें येता ऑर्डर येता की अमके अमके डेटीक इलेक्शन फिक्स केलें म्हणून त्या प्रमाणे आमी तो हें करता. सर तेणी कितें जेन्ना राजीनामो दितालो तेन्ना कितें सांगलें की राजीनामो कित्या खातीर दिता म्हणून कितें रिजन आसलें काय ना. आतां एक मतान जाला अनअपोज जालो. अनअपोज सिंगल कॅन्डिडेट. ओके तुजें नांव कितें? हांव देव मायंडकर. मतदारसंघाच्या किल्लपाल दाबाळ ह्या पंचायतीक आसा. ह्या पंचायतीक आयज सरपंच निवड आसली आनी एकच अर्ज येयल्ले कारणान दामोदर बांदेकर हेजे आयज सरपंच म्हणून निवड जाल्ली आसा. एक काही दिवसां पयलीं ह्या पंचायतीचो 10 वर्सांचो घोटाळो जो आसा तो सरपंच दामोदर बांदेकर हेणी वयर काडलो आनी तेजेर खंय तरी प्रेशर येयले नंतर तेणी आपल्या पदाचो राजीनामो दिलो. गोंयाक एक हिस्ट्री आसतली की राजीनामो दिवन परत एकदां सरपंच जावप हे किल्लपाल दाबाच्या ह्या पंचायतीक दिसून येता. एकूण 9 पंच सदस्य आसलेल्या ह्या पंचायतीक आयज दामोदर बांदेकर हो परत एकदां ह्या पदाचेर आरूढ जाल्लो आसा सरपंच पदाचेर. ही पंचायत जी आसा ती भाजप म्हणजे सावड्डे मतदारसंघाचो आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हेजे अध्यक्षे खाली आयज परत एकदां येयल्ले आसा. हांगचो डेव्हलपमेंट जर आसा डेव्हलपमेंटा बाबतींत सांगता सरपंच उलयलो की हांगा ग्रावंड आसलो उदकाचे प्रॉब्लेम आसलो किंवा पंचायत जी बिल्डींग आसा अनेक वर्सांची बिल्डींग जी झरझर जाल्ली आसा ते पंचायत बिल्डिंगेक सुद्दां हात घालतालो अशें म्हणल्यार फाटल्यान हेजे पयलीं मिनिस्टर जे आसले तेंच्या फावंडेशन स्टोन घातलो पाटी लायिल्ली पूण पंचायत कंप्लीट जाल्लो आसली लोकांक कुसून गेले सगळे. पूण आयज परत एकदां गणेश बाबूच्या हितूंतल्यान अध्यक्षेंतल्यान आनी तेज्या आमदारकीच्या हातूंतल्यान हांगा एक पंचायती उबी जातली अशेंय म्हणलें आसा. हांगा एकंदरीत जर पळयत जर हांगचो वाठार जर पळयत जाल्यार हांगची यूथ जी आसा अनेक यूथूय बेकार आसा तेंच्या दृश्टिकोनांतल्यान तेंचोय विचार करतलो अशें म्हणलें आसा. हांगा पंचायतीचे जे काही विरोधक आसले ते विरोधकांनी खंय तरी आपलेर प्रेशर हाडलो ताका लागून आपल्याक राजीनामो दिवपाक पडलो. कारण चर्चा अनेक जाताल्यो की सरपंच जेन्ना घोटाळो वयर काडटा तेन्ना राजीनामो कित्याक दिलो अशी चर्चा जाताली. पूण तेणी आयज क्लियर केलें आसा आपल्याक खंय तरी दडपण येयलें आनी ताका लागून आपूण राजीनामो दिल्लो आसा म्हणजे परत एकदां सुरळीत डॉक्टर गणेश गांवकर जे आमदार आसा तेज्या अध्यक्षे खातीर ही भाजपमय पंचायती जाल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.